सुरवातीक आमी गायन करुया 824 पेज 12 824. Stani sutatuka uska konti sutatuka kushalpura sutatuka sople kore sutatuka kushalpura sutatuka sople kore sutatuka. अपुर्बायेच्या बा भयणीनो, हे मिसाचे समारंभेक सगल्यांक तुमकां मायमोगाचो येवकार. आमचो रोसणार आनी सांबाळणार त्रिएक देव ही भेट मानून घेवंक आमचे मदें आसा. जिवार सांवया आनी हो देव हांगा आमचे बरोबर आसा. आनी तुमी जी सगळीं ही मिसाची संबरमणी फॉलो जातात, आयकतात, पळयतात, तुमचेय बरोबर देव आसा. ताका आमी वाखाणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, शांती, मोग आनी पदवी तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बा भयणीनो, आमचो सोमी जेजू क्रिस्त स्वर्गा संवसाराचो राजा. तो आमचे खातीर कश्ट सोसून कुर्सार मरून जिवन जावन आमचे बरोबर आसा सगळ्या वेळार. ताका इमॅन्युएल म्हणटात, आमच्या सांगाता देव. तो तुका आनी म्हाका आनी सगळे मनशा कुळाक सांगता, सगळीं तुमी कश्टवतात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात. सगळीं तुमी तुफानाक सांपडल्यान कोरोना व्हायरसाच्या पिडेक लागून भिरांतीन आसात. सगळीं तुमी पिड्यांत आसात, त्रास कश्ट भोगतात कसलेय तरेचे. म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां हे सगळ्या त्रासा कश्टांतलो मेकळो करतलो आनी विसव दितलो, समाधान करतलो. हे आमच्या सोम्याची हे उतर, हे आपोवणी आमी आयकून ताका आमच्या जिविताचो माज करुया, दोनी करुया. पयलो वयलो जागो दिवया, ताच्या एकवटान जिवंक आमी वावरुया. तो आमकां शांतीयान धीर, बळ, गोठाय आनी जिविताक अर्थ आनी सजमणी दितलो. ही वील गिव अस मिनींग टू लायफ, अ पर्पज टू लायफ and a happiness to our life. आमी जायते पावटी हे आमच्या सोम्याक चेर नदर घालूंक ना, ताका पयस दवरलो. आपलेपणान भरून रागान जिवन, दुस्मानकायेन जिवन आमी ताचें बोगसणें मागुया आनी ताका भास दिवया. ताका आमच्या जिविताचो माज कोत्तेल्या आनी ताच्या एकवटान जिवंक वावरतेल्या म्हूण. सोम्या जेजू देवाच्या पुता शिम आनी मेर नासलेल्या मोगान तूं संवसारांत मनशाचें रूप घेवन आयलोय. आमकां बापाची भुरगीं करूंक, आमची आनी देवा मदें तुटलेली सोयरीगोत पोत्तून बांदून हाडूंक आनी आमकां देव जिवितांत भरूंक आनी आमकां त्रिएक देवाच्या एकचारान जिवंक, एकामेकाच्या एकचारान जिवंक आदार दिवंक तूं संवसारांत आयलो आनी तुवें कश्टवलो आनी कुर्सार मेलो आनी जिवंत जावन आमचे बराबर आसा. आमकां बापाची भुरगीं कशी जिवंक आदार दिवंक
आमी चुकल्या तुजे लागीं तुका पयलो वयलो जागो दिवंक चुकल्या तुजे वाटेन जिवंक मोगाचे वाटेन जिवंक चुकल्या देखून तुजें बोगसणें मागता हांव आमची काकूट कर Sumia kaklut ko, sumia kaklut ko, sumia kaklut ko, sumia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Sumya kaklut ko, Sumya kaklut ko, Sumya kaklut ko, Sumya kaklut ko. सोड पदवेदार देव आमची काकूट करूं जेजूच्या रोगतान आमकां धुवन सगळ्या पातकांतली मेकळी करूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. जिव्या देवाक जो आमच्या एकचारान जिवंक सोदता आमच्या जिविताचो भार उणें करूंक सोदता आमकां शांती दिवंक सोदता आमच्या मोगान पडला त्या देवाक आमी आमच्या नांवान आख्खे रोसणेच्या मनशा कुळाच्या नांवान वाखाणुया आर्गां दिवया मोहिमा दिवया Mohima, Mohima, Mohima Deva Kusorgi, Shanti, Shanti, Taja Istam Sosari, Solves Pora Deva, Sorgi Sharaya, Solpot Vidar Deva. Ami tuka namaskar kota, ami tuka din basta, tuja tor boiboa paso, ami tuka wakanas, Mohima, Mohima, Mohima Deva Kusorgi, Shanti, Shanti, Taja Istam Sosari, Sumya Jesu Krista, Papa Jaya Glas Buddha, Sumya Deva, Deva Jishili, Tu Sosara Chepa Kata, Amchi Kakluto, Tu Papa Jaus Vyakosa, Amchi Magni Aikonke, Mohima, Mohima, Mohima Deva Kusorgi, Shanti, Shanti, Taja Istam Sosari, Kivya Povitatya, Saragati, Deva Baba Che, Mohime, Jesu Krista, Eklos tu povi, Eklos tu ishmo, Eklos tu, Ormismo, Mohima, Mohima, Mohima Deva Kusorgi.
प्रार्थुया हे भेटींतल्यान हांव तुमच्या सगळ्यांचे पासत माग हांगा आसलेल्या पासत हे फिरगोजींतल्या हेर भाव भयणां पासत आमी दोगूय यादनीक मागता आनी देवाक ही भेट भेटयता आनी आमी सगळ्यांनी आख्खे क्रिस्ती पोरशे पासत मागुया आख्खी क्रिस्ती पोरशे जेजूच्या आनी देवाच्या एकचारान जिवंक आनी तो बसायता ती शांती आमकां मेळूं आनी आमी सगळीं शांतीचे कोर आनी कोवऱ्यो जावंक आमकां आदार मागुया आनी आमी सगळीं मनशाकुळा पासत मागुया सगळीं मनशाकुळ भिरांतीन आसा हे कोरोना व्हायरसाक लागून हे पिडेंतली सगळ्यांक पेकोणी लावन बरी कर म्हण आनी ही पिडा हे संवसारांतली नपयत करूंक प्रयत्न जायते देश कोत्तात ते स्वड कर म्हूण एक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडून सगळ्या रिसर्च जाता ती तांची सक्सेसफूल कर म्हूण देवा लागीं मागुया सगळे जे काम करतात कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आसलेल्या पासत तांकां हेर मनशाकुळाक पवित्र आत्म्याची पदवीन रेवडाय म्हूण ही पिडा लागूंक दिनाका म्हूण मागुया आमच्या देशाच्या आनी चायनाच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया तांकां देवान आपली जाणवाय दिवन उजवाड दिवन हो आमच्या शिमेचो प्रश्न आसा तो बरे भाशेन भासाभास करून सुटावो करून तांकां बूद मागुया आनी सगळे ह्या पिडेक लागून जायत्या मिलियन्स ऑफ पीपल क्रुटांच्या लोकांची कामां गेल्यात सगळ्या संवसाराक दिसपट्टो जोडटाले ते बुकेक पावल्यात सगळ्यांक आपापल्या देशान आनी जाता तांणी तांच्या गोरसांक पावोवंक तांकां जेवंक खावंक मेळूंक फावो कर म्हूण मागुया दोलबारांच्या देवा आमच्या बोमोगाळ बाप्पा मोइसेसाक तुवें लासलेल्या जिळकुटाशी नांव सांगलेलें हांव आसा म्हूण तूं आमचे बराबर इफ आमचे इगोर्जींत आसाय आनी तूं दर एका मनशा सोबी आसाय खंयच्याय जाग्यार हे संवसारांत सगळ्या मनशांक तुवें रोसल्यान तुवेंच आज मेरेन सांबाळल्यान आनी तूं आमकां आमचो शीम आनी मेर नासतना मोग कोत्ताय राखताय सांबाळटाय म्हूण आमी तुका अर्गां दिनवाज वाखाणणी पोरकोडणी अनुदान मान दिता ही भेट तुका फावता ते भाशेन सगळे भक्तीन सगळे धान मन घालून आमी ही भेट समोरूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो आदार दी पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर आनी तुवें आमकां दिलेले आमचे भितर जेथेल्या तुज्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलून आमी आमच्या आपलेपणांचेर आशेचेर कुडीचो भोगपाच्या ओडीचेर आनी सगळ्या वायटाचेर आमी जैत व्हरून आमी खरी जेजूची शिसा जावंक आनी जेजूचे वाटेन चलूंक ताका चिटकून रावंक आनी ताणें बासायल्ली शांती आनी समाधान आमकां फावो जावंक तूं निर्मी म्हूण आमी मागता आनी आतां चितान तुजें उतर आयकूंक त्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां आयती कर ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन जाकारियास हे प्रवाद्याचे पुस्तकांतलें आमी आयकोतेलें 55 वर्सां
जेजू जल्मोच्या आदी तें बरयल्लें चितान आयका. जकर्यासाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा, जेरुजाल्याचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पोले तुजो राजा तुजेशी येता, तो प्रमाणीक आनी जैतिवंत, तो बळो आनी गाडवार बसून येता. गाडव्याच्या पोरार मुणगेर गाडव्याचे कोचऱ्याचेर बसून येता. एफ्रामाच्यो गाडयो आनी जेरुजाल्याचे घोडे तो नाच कोत्तलो. झुजाचो दोनू तो मोडटलो, राष्ट्रांक शांती परगडटलो. ताचे सम्राज एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान आनी नदीचे देगेर तावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान पावतले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. म्हणुया, देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवी गायतां, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिसांदीस तुका दिनवासता, तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो, ताचो राग चड करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोसनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. तुवें रोसलाय तें सगलें तुका दिनवासू सर्वेस्परा, तुजे भोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकेचे मोहिमा घासूं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी, सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. सकला पोटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता, जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचें जिवीत कुड्यांच्या कुडींच्या वंदवण्या पोरमोणें न्हय, तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचें सोवें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचें सोवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यांत. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला, त्या देवाचो आत्मो तुमचें सोवें बिराड करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनव जिवंत केला, तोच तुमचें सोवें जियेतोल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच बाबा भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोगता पोरमोणें आमी जियोवचें म्हूण आमकां मासा रोगता तांय कायदो ना. मासा रोगता पोरमोणें जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या कोन्यांचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात.
देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. बापा सोर्गींच्या आनी प्रितुमेच्या दोनया हांव तुका दिनवासता कित्याक सोर्गींच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Sorvespo तुमचे सोवे आसू तुमची सोवे आसू. Mateva pormore Jezu Christaci shuvotoba. Uima tuka somya. जेजून म्हणले बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू झाडाराक आनी शाण्यांक लिपून दवरल्योय आनी सुपुर्ल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासता. होय बापा हेंच तुका बरें दिसलें. सगल्या म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच अळखना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच अळखना बगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयतोच. सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकालासांत ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओझें. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे Makani tuka Krista. अपूर्बाईच्या बा भयणीनो साडपांयशीं वर्सां जेजू जल्मोच्या आदी जाकारियासा उदेशी देवान ओ निरोप धाडलो. ही मॅसेज हें बाकीत केलें. This prophecy was done. इस्रायलाचे पोरचे खुशाल जा ओ पडे तुजो राजा तुजेशी येता. आनी हो राजा बसायल्लो राजा ओ मेसियास देवान आदीच फुडें येवशिल्लें आपल्या शब्दाक मनशाच्या रुपान हे संवसारान धाडून मनशाची सोडवण करूंक. हे जायते फावटी आदी दुसऱ्या प्रवाद्या उदिशी सांगलेलें. 890 वर्सां आदी सांगत देव आयिल्लो. आतां 550 वर्सां आदींच फुडें सांगता आनी देव सांगता कसलो ओ राजा येतलो. तो राजा प्रमाणीक म्हणल्यार नितीचो अपरायट जैतिवंत
victorious, bolo, एकदम बरो, शांतीचो कुंवर गाढवाचेर बसून येतलो. आनी तो येतोच गाढवाचेर बसून गेलो तो. ताका व्हडलो मान दिलो जेरुसलेमांत. आनी आयज आमी बारीकसाणेन 144 स्तोत्र चितान आयकलां जाल्यार ताचेरूय ह्या राजाची खबर आसा. Psalm 145. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवीक गायतां. आनी हे स्तोत्र म्हणटा हो राजा कसलो? हो राजा मोगाड, खनवाडो, मायमोगाचो, दिल्ल्या उतराक विश्वासी, फेथफूल टू हिज वर्ड. सोकला पडटेल्यांक आत दिवन तो वयर काडटा. जुलुमाक चेपलोल्यांक न्हीद उबी कोत्ता. He raises those who are oppressed. हे तरेचो राजा येतलो म्हूण सांगता. आनी 550 वर्सां उपरांत हो देवाचो शब्द मनशाच्या रुपान, भुरग्याच्या रुपान संवसारांत येता. तो वाडटा. आनी निमणी 3 वर्सां तो देवाची बरो निरोप, देवाची बरी खबर तो परगट्टा. आनी एक नवी जिविताची चाल हे संवसारांत सुरू कोत्ता. आदली चालीची राड, आदली चाल चोरयेची, फोटीकपणाची, नागोवण्याची, दुसऱ्याक पिडपाची, ती चालीची राड तो स्वताची आनी मोगाची वाट शिकयता. देखून ताका सोयती मारतात, ताका त्रास दितात, कश्ट दितात, खुरीसां खांदार घालतात आनी तो मोत शेकी ताका खुर्सार मारतात. पूण तो मेलो म्हणटो तिसऱ्या दिसा जिवंत जाता. आमची सोडवण कोत्ता. आमकां देव जिवीत फाव कोत्ता. आमकां बापाची भुरगीं कोत्ता. आनी जिवंत जाल्लो जेजू आमकां म्हणटा, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. तो आमच्या दर एकल्याच्या सांगात आसा. सगळ्या देशांनी आसा, सगळ्या सुवातेर, आमच्या घरांनी, आमी रावता थंय तो आसा. आमचे प्रेस्बिटरींत, आमच्या कॉन्व्हेंटांत, आमच्या मॉनास्ट्रींत, सगळ्याक आनी सगळ्या दर एकल्याच्या घरांत तो रावंक सोदता. ताची शिसा आमकां केल्यान. आनी जी कोणें ताका मानून घेतला आपलो दोनी देव म्हूण, देवाचो पूत म्हूण, ताचे भितर ताणें बापा लागीं मागून पवित्र आत्मा वतयला. आनी आमकां देवाचें मंदीर केलां. पवित्र आत्मा आमचे भितर विराट करून आसा. आनी हो ताणें आमकां बापा लागीं मागून आमी देवाची भुरगीं कशी ह्या संवसारांत जिवंक आनी हे जेजूचें काम फुडें व्हरूंक, बोडान फुडें व्हरूंक हो पदवेचो आत्मो ताणें आमकां दिला. आनी हो आत्मो आमचे सगळे जियेता. आनी जी कोण आत्म्यान चलतात तांणीच जेजूची जावंक जाता. तीच देवाची भुरगीं जातात. रोमकारांक बरयल्ले चिटींत 8व्या वेर्सांत 14वे वडीन म्हणलां, जी कोण पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलतात तीच खरी देवाची भुरगीं. Only those who live by the inspiration of the Holy Spirit are truly children of God. दुसरी न्हय. आनी हो आत्मा आमचे भितर रावन आमी आमच्या वोंडावण्या प्रमाणे न्हय, आमच्या आशया रागा प्रमाणे न्हय, पूण देवाची भुरगीं मोगान जिवंक, दुसऱ्यांक समजूंक बोगसूंक आदार दिता. ती कोरी जेजूची शिसां. ती कोरी सर्गीच्या बापाची भुरगीं जी कोण पवित्र आत्म्यान चलून
जिविताची चाल बदलतात, नवी जातात आणि आपल्या खऱ्या आणि सगळ्या आपल्या अडखतेल्या शिसाक जेजू आयज आमकां व्हडली शिकवण दिता. ती शिकवण म्हणल्यार सगळी तुम्ही कश्ट करतात आणि ओजाच्या बाराकाल आसात, म्हजेशी येयात आणि हांव तुमकां शांती दितलो, समाधान करतलो. म्हजेशी येयात, म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. बानो भयणीनो, सगळ्या मनशाकुळाक ओजाचो भार आसा. त्रास कश्ट पडटात. भुरगेपणांत ते हो संवसार सोडूं पासून सगळ्यांचे त्रास आहात. ही एक वांटो आमच्या हे संवसारी जिविताचो. All the burden and struggles and hardship and challenges and suffering is part of our life on this earth from childhood till we pass away. आणि आमकां सगळ्यांक तो सांगता. आनी दुसऱ्या उतरांनी म्हज्यानी अशी पॅराफ्रेज करूंक जाता. तुमी ती सगळी जी कश्ट करतात तुफानाक सांपडल्यान, सगळी तुमी प्रश्नाक सांपडल्यान, कोण तुमचो मेला, कोणाचें काम गेलां, कोणाक जेवंक खावंक ना, दुर्बळकायेक पावल्यात, पिडाय आयल्या, तुमचे कोण खबरो करतात, तुमी त्रास काडटात दुसऱ्यांक लागून, ओ घरच्यांक लागून, ओ तुमकांच लागून, सगळी म्हजेशी येयात. हांव तुमकां तुफानांतली भायर काडटलो. हांव तुमकां प्रश्नांतले मेकळे करतलो. हांव तुमच्यो तुटलेल्यो सैरीगोची नव्यान बांदूंक आदार दितलो. हांव तुमकां काम ना तें आसोशी करतलो. हांव तुमचो भार म्हजेर घेतलो. म्हजेशी येयात. कितें करूंक जाय आमी? जेजूशी येवंक जाय आनी ताचेर पातयेवंक जाय. ताका आमचो माज करूंक जाय. ताच्या एकवटान आमी जिवंक जाय. आनी तो म्हणटा, म्हजेर तुमकां बात आसल्यार तुमी हे दोंगर सगळ्या त्रासा कश्टांचे हांगासान थंय वच म्हणल्यार तुमच्या जिवितांत वेतले, दुयेंस पिडा वेतले. आमी जेजूक चिटकून रावंक जाय. म्हजे लागीं शिकात. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. जायते फावटी आमच्या जिविताक कोट ना. वी डोंट हॅव अ मिनींग टू आवर लायफ. जायते फावटी खुशालकाय ना. आमचें जिवीत रिकामें कशें आहा. वी फायंड एम्प्टीनेस इन आवर लायफ. जेजू म्हणटा, म्हजेशी येयात, म्हजे वाटेन चलात, म्हज्या आत्म्याचे सुचोवणेंत जियात आनी तुमकां जिविताक कोट मेवतलो. तुमी सोदतात ती खुशालकाय मेवतली. तुमी आवडेतात ते आवडे बाळगतले. म्हजेशी येयात. हांव तुमच्या जिवितांत ओजापाक करतलो. म्हजेर विस्वास दवरात. हांव तुमचो उस्क्यान भरलेलो सोमी. म्हाका तुमच्या जिविताचो दोनी करात. म्हाका रिगून रावात. म्हजेर विस्वास दवरात. खंयच्याय जाग्यार, खंयच्याय जिविताचे घडयेर हांव तुमच्या बराबर आहा. सगळ्या वेळार हांव बराबर आहा. तुमचेर कोण आड उलयता, हांव थंय आसा. तुमकां गोठाय दीर बोळ दिवंक, शांती दिवंक, तुमकां भितरल्यान खुशालकाय दिवंक. म्हाका रिगून रावात. म्हाका वेळ दियात. तुमचें दान मन म्हजेर घालात. चडशीं क्रिस्तांवां जेजूचेर दान मन घालिनात. म्हाका तुमचो पयलो जिवितांत पयलो वयलो जागो दियात. गेल्ल्या आयताराक ही जेजून सांगलेली, म्हाका पयलो जागो दियात.
सगळ्यांत पयलो म्हाका तुमची काळीज दियात, हांव काळजाक सो हांव राजा जावंक सोदतां, तुमचें दानमन म्हजें दवरात. भावनो भयणीनो, आमी आर्गां दिवया, दिनवासुया. हे तरेचो देवान आमकां आपलो पूत दिला म्हूण, राजा दिला म्हूण, जो आमच्या हुस्क्यान बोल्ला आनी जाणें आमच्या इतलो मोग केलो की आपलें जिवीत भेटयलें, त्याग केलो. तो आमकां सगल्यांक आदार दिवंक सोदता, आमच्या जिविताक खुशालकाय, सजमणी, अर्थ, मिनींग तो हाडूंक सोदता. आमी पवित्र आत्म्यान चलून ताची खरी शिसां जावंक वावरुया, ताचेर विस्वास दवरुया. ताचेर विस्वास दवरतात तो म्हणटा, हांव तुमकां केन्नाच सांडचो ना आनी सोडचो ना. एक आवय एका जल्म दिल्ल्या भुरग्याक सांडीत, पूण हांव केन्ना तुमकां सोडचो ना, सांडचो ना. तुमकां हांवें म्हज्या रोगतान विकती घेतल्या, बापाची भुरगीं म्हजी भाव भयणी केल्यात. हे जेजूक थांबोन आसतना आर्गां दिनवास दिवया आनी आमी जबाब दिला, ओ जबाब सदांच दिवया. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दर दिसाक वाखाणुया देवाचें नांव, हे राजाचें नांव जो आमच्या हुस्क्यान बोल्ला. आमी ताचेर नदर पासून घालिना, उगडास पासून करिना. तो आमचो सगळे वेळार आमचे बरोबर आसा, आमकां राखूंक, सांबाळूंक, आमची मागणी आयकूंक. हे देवाक वाखाणणी, पोरकोणणी, अनुदान मान दिवया. आमेन. आमच्या भारताची सवेबाजार उसारणी करुया. आमी उतरां तोंडांतल्यान भायर सोदतना एक एक उतराचेर आमचें दानमन दवरुया, जिवाड जावया. देव आमची बरोबर आसा, तो आमची काळजान मनां पळयता. आमी सगळे भक्तीन हो भारत उचारुया. सतमंता देवाक, देवा सुर पदवीदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिबिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो, सगळे आमचे त्रास कश्ट, ओजाचे भार आमी जेजूच्या हातान घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवली बापाक, तशेंच आमचे फिरगोचेन वावुरतेल्या याज्ञीक भावांक आनी हेरां धर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान ओदीक गोट करूंक आनी आपल्या जिविताचे चालीन जेजूच्या मोगाचे जिवे गोवाय ते जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. देश कारबार चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या देशान धर्मा जाती कातीचो भेदभाव वाडत वेता.
असले हे समाजीक आनी राजकीय वायट नपयत करूंक आमचे आमदार मंत्री आनी फुडारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या जोण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उंचाबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टावता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. आमा फिरगोसकारां पासत मागुया. आमी सगळीं जितले पावटी पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता तितलेय पावटी आमी आमचे घोराबे, आमच्यो समुदायो आनी आमची फिरगोस एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरलेली जावन एकामेकाच्या जिवितान शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. भो मोगाळ बापा, दोयेनी आमची मागणी आयकून घे आनी सगल्या त्रासां कश्टांतले आमकां तूं समाधान फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Dana Toire Velar Gan Kuriya C19 page 36 C19. Suka fula costa kate etsam gele chine vate atta baba betrum tuka punya ani sorya vangda. सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पियोन जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान पातकां चिदूक धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. म्हज्या खोडेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भाव भयणीनो, ही म्हजी आनी तुमची पवित्र मिसाची भेट सुर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा आमच्या भोव मोगाळ हुस्क्यान भरलेल्या बापा, तुज्या नांवांच्या मानाक आमी भेटयता. ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां काळजां मनां नितळ जावं आनी बापा हो उंडो सोरो तुज्या पुताच्या मास रक्तान बोल दितना आमचे सगळे आवडे ओतरेक मागणी हुस्के तूं शार्ती पावय आनी आख्खे मनशा कुळाचे जिवीत बदल. सगळी मनशा कुळाची भिरांत काड आनी ही कोरोना व्हायरस हे पृथ्वींतली नाटक कर आनी नाटक करूं उपाय दी. आनी जी कोण हे पिडेत आहात ताका पेखोणी लाय, तांची सेवा कोत्तेल्यांक आनी हेर मनशा कुळाक
तुझे पोदबेन बोर आनी ही पिडा लागूंक दी निर्मी नाका आनी बापा जे कोणाचें काम सोंपलां काम ना तितल्यांचे दया कोर तांचे कुटुंबाचे उदार पोसणाक पाव आनी सगळे गरिबांक संस्थेल्यांक तूं पाव दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यांनी तांचे गरजांक पावोवंक प्रयत्न करूंक तांचे मनांत घाल सगळ्या आमी जेजूक भेटलेली देवाची भुरगीं जेजूक आमचो माज करूंक आमकां आदार दी ही आमची मागणी तुवें आयकली म्हूण आनी मागला ते दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकारार वयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची कर्जां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व खरी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेतां जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बाराबर आनी सर्गींचे सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुंची म्हज्या देवा आनी म्हज्या दोनया नमस्कार तुका वाखाणली तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुम्ही समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासरीक खोराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे बासत आनी समेस्त मनशां बासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात तूं म्हजो राय तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो देव नमस्कार तुका वाखाणली तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका
बावार्थाचो गोट बोरगोटुया सुम्याची सुवामी होलो काका आणि एकाशीतले प्रियता तितले पावटी तू वैभवाने सो आम्ही तुझे मरण भोरगोत्या बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सर्वांची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आनी रोगो सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. जो लोक पिडेन कश्टवता तांचो आमी उगडास करुया. इंदे मदें आनी चायना मदें शांती आसूंक मागुया. आंकुवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन सुजेवाज बागीवोन दोन मृतान सौर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासना. जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन आमी धीर घेवन कोत्ताना आमचो बाप विस्वासी देव मागता तें दितलोच म्हूण सोत मानून आमच्या आनी आख्खे मनशा कुळाच्या गोरसां खातीर सोडवणे खातीर मागताना आमी सगळे क्रिस्ती पोरची जेजूचे वाटेन चलून पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी देवाच्या पेल्याच्या एकचारान जिव आनी हे तरेन आमी जिवंत जाल्ल्या जेजूचे गवाय सांग ताची बरी खबर वेता तुवें परगटूंक थांबोन आसतना जिव्या देवाक वाखाणूंक आमकां हें देणें फावो करून मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली सगळे तरेच्या उण्या बावर्थांतली सगळे तरेच्या आपलेपणांतली राग किरोडांतली दुस्मानकायेंतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तो तुजे उदार काकुतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या शासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमचे भोवती असलेल्यांक मोगान सोम्याची शांती दिवया.
शांती देवाची शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ओ जिवो जेजू देवाचो पूत तो आमच्या कारसान येवन सदांच रावंक सोदता. आमच्या जिविताचो भार आमी घेवंक आनी आमकां शांती फावो जावंक हो जेजू येता. हे जेजू घेवंक फुडें सोदतले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेवंक वेतना गान करुया. D21 page 58. D21. आमचे थोडे बंद करूया. आमचे भितर आयिल्ल्या जेजूची नदर दवरूया. ताका अर्घां दिन वाचुया. सगळ्याच्या कारसांत जेजू आसा. तो आमकां एक निरोप घेवन आयला. Jesus came to us and he is within us he wants to share a message with us. जेजू आमकां उर्बेची उतरां दिवंक. He wants to give us encouraging words. केदो व्हडलो प्रश्न तुज्या जिवितांत आयल्यार भिये नाका. म्हजेर विश्वास दवर. हांव आसां तुज्या बरोबर. तुका हे प्रश्नांतलो, तुफानांतलो, वायटांतलो, दुखींतलो, संकश्टांतलो भायर काडूंक. दिसभर ताचें आमी आयकुया, प्रार्थुया. बो मोगाड बाप्पा, येद्या व्हडट्या देण्यान तुवें आमकां बोल्ल्याय आनी तुज्या सास्तीक मोगान तुज्या पुताक आमचें खाण करून तुवें दिलोय आनी तुज्या ओदीक जिवितान दिरान बोडान पदवेन कुरपेन तुवें बोल्ल्याय म्हूण दादोशी केल्याय म्हूण आमी तुका अर्घां दिनवास आनी वाखाणणी पुरखोणणी अनुदान मान दिता. हे सर्गींच्या देण्यांच्या बोडान बाप्पा तुका त्रेक देवाक आमच्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आमच्या जिवितांत येतल्या सगळ्या
आव्हानांक चॅलेंजीसांक सगळ्या प्रश्नांक सगळ्या तुफानांक तुज्या पुताच्या आदारान आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान तांकां फुडो करूंक आमी जैतिवंत जावंक आमकां जिविताक खुशालकाय मेळूंक जिविताक ओट मेळूंक आनी आमकां जिवितांत जिवीत जियेतना तुज्या एकवटान आमकां उर्बा मेळूंक आनी आमचो अनुभव तुजो भोगतांव तो दुसऱ्यांक दिवंक आमकां करपा दी बापा हांगा आसलेल्यांक आनी सगळे मनशा कुळाक हांव तुज्या आदीन कोत्ता तुज्या आसऱ्या काल सांबाळ तुज्या पाकोटे काल आमकां लिपय जेजूच्या रोगतान सगल्यांक धुवन जुंय जुंय पेकोणी जाय थंय पेकोणी लायक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दी आनी सगल्या कोरोना व्हायरस लागलेल्यांक हे पिडेंतली मेकळी कर ही पिडा संवसारांतली नाच कर सोम्या आनी आमकां सगळ्या आजून ही पिडा लागूंक ना तांकां तूं रेवडाय ती लागूंक दी नाका ही आमची मागणी तुवें कोरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. जेजूक रिगून रावूंक आनी जिविताचो सगळो भार येता ताका आनी प्रश्न येता तुफानां येता ताका फुडो करूंक आनी जैतिवंत जावंक वावरूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां त्रेक देवाचो उपट आशिर्वाद देणी फावो करून मागता खुशालकायेचो दीस हांव येता तुमकां हांव दिता. गान करुया E12 पेज 84 E12. she